सिराग 38वो आविसूर. वखदां आनी पिडा. एका वैजाक ताचे वेवसाये खातीर फावो तो मान दी. सर्वेस्परान ताका ह्या खातीर रचला. एका राजाच्या हातांतल्यान घेतलोल्या देण्या भाशेन भोव वर्त्या देवाच्या हातांतल्यान पेकोवणी येता. एका वैजाचें शिकोप ताची तकली वयर दवरता आनी मानेस मनीस तांकां भोव मानान पळयतात. सर्वेस्परान वखदांचीं झाडां आनी झिलां धर्तरेंतल्यान उपजयल्यांत आनी खंयचोच समजिकायेचो मनीस तीं वापरपाक फाटीं सरचो ना. सर्वेस्पराचे पदवेची खुणां दिवंक एका काळार एका लाकडाच्या कुडक्यान कोडू उदक गोड करूंक ना. आपल्या महान कर्तृत्वा खातीर आमी आपणाक मोहिमा दिवचे खातीर ताणें जायत्या लोकांक ही जाणवाय दिल्या. एक वखदां विकपी पिडा पेकोवचे खातीर आनी दूख पयसावचे खातीर ती बोरशिता आनी तांचो वापर करता. हाका लागून सर्वेस्पराच्या कर्तृत्वाक शेवट ना. ताचेच खातीर आख्या संवसाराक बरेपण फावो जाता. म्हज्या पुता, तूं पिडेस आसतना पिडे विशीं चिंतिनाकाय, पूण सर्वेस्पराक प्रार्थना कर आनी तो तुका पेकयतलो. तुज्यो चुकी सोडून दी, तुजे हात नितळ दवर आनी तुजें काळीज सगळ्या पातकांतलें धुवन काड. धुपाची आनी बऱ्या पिठाची भेटवणी कर आनी ती भेटवणी तुका तांकता तितली वेगीं जावं दी. उपरांत वैजाक आपय, कित्याक सर्वेस्परान ताकाय रचला. ताका वचूंक दिवं नाका, कित्याक तुका ताची गरज आसा. कांय पावटी तुजी बरी भलायकी वो अवलंबून उरता, कित्याक तुज्यो दुखी कमी करूंक, तुका पेकोवंक आनी ह्या उद्देशीं तुजें जिवीत वाडोवंक तो आपले वतीन प्रार्थनाय करता. सर्वेस्पराचे नदरे मुखार जे पातक आदारतात ते पिडेस जावन वैजांच्या हातांनी पडूंक फावो. मेलोल्याची दूख. म्हज्या पुता, मेलोल्या खातीर दूख आंगोळय. तुजी दूख दाखोवंक रोड आनी फावो त्या आयते म्हणान ती कूड तयार करून निकेप. ताच्या फोंडाशी वचूंक विसर नाका. हिमट्यांनी रोड, तुजें व्हड्डें बडय. लोकांची वायट उतरां वाटावचे खातीर मेलोल्या मनशाचेर 1 वा 2 दीस फावो ती दूख कर आनी त्या उपरांत तुज्या काळजाक घटाय घे. कित्याक दूख मरणाक पावंक शकता. एका दुखींनी भरलेल्या काळजाची सगळी ताकद सोंपता. कश्टाच्या वेळार दूख उरता आनी दुखाबरीत जिवीत जिवंक कठीण लागता. तुजें काळीज दुखांत शेणय नाका. आमी सगळीं एका दिसा मरतले हांव म्हणून उगडास कर आनी दूख पयस कर. कोणूय मेलोलो मनीस परत येना हें विसरो नाका. तुज्यान ताका आदार दिवपाक जायना. परतेंच जाल्यार तूं तुकाच वायट करून घेतलोय. आयज म्हजो शेवट जाला तसोच तुजोय जातलो. काल म्हजो शेवट जालोलो तसोच आयज तुजो. मेलोल्या मनशाक मातयेक लायलो तसो ताचे यादीचेर विसर घाल. तो मेल्या उपरांत ताची दूख करीत रावनाकाय. वेपार आनी कला. एकलो बरोवपी जाणवायेन बरयतलो जाल्यार ताका मेकळो वेळ आसपाची गरज आसा. मेकळो वेळ एका बरोवप्याक आपली जाणवाय वाडोवंक संद दिता आनी थोडेंच जाणा आसलोलो मनीस जाणवायेन वाडटा. जोरी एका जमीन कोसप्याचो सगळो हावेस
फकत आपली गोरवां चरोवपांत आपल्या बैलांक व्हरपांत आपल्या कामांनी गुल जावपांत ताचें उलोवप फकत बैलां संबंदीच आसता तेन्ना तो जमीन कसपी जानवायेन भरतलो. ताचें सगळें लक्ष नांगराच्या तासाचेर आसता आनी ताच्यो सगळ्यो सांजो आपल्या पाड्यांक मोट्टे करपातूच आसतात. ते कशे जानवायेन भरलेले जावं येता. तेच भाशेन सगळे वावराडी आनी आपल्या हातांनी काम करपी लोक रात दीस काम करतात आनी मोर करूंक सदांच ते नव्या नव्या नमुन्याचो विचार करतात. एक जिविता सारकी मुर्ती तयार करूंक खूब तोकोस घेतात आनी आपलें काम सोंपोवचे खातीर रात्र मेरेन वावरत आसतात. तेच परी एक कामार आपल्या दोपटी फातरा कुशीक बसता. त्या कच्च्या लोखंडाचें कितें करचें तें येवजिता. उज्याचो धोग ताची कात भाजता आनी खोर्नांतले गोरमेक वांगडा तो झुजता आसतना त्या घोणाचो आवाज ताचे कान भेरायता. ताची नदर नमुन्यांचेर थारायलेली आसता आनी तें काम बरे भाशेन करपांत ताणें आपलें ध्यान आनी मन लायलां आनी शेवटाचो हात बार लावचे खातीर तो रात मेरेन जागो रावता. तेच परी एक कुंभार आपलें काम करता आसतना आपल्या पांयांनी तें चक्र घुंवडायता. थांबून आसतना तो आपल्या कामाचेर चतूर रावता. आपल्या हाताचें प्रत्येक चिपूट ताणें आदीं येवजिल्लें आसता. आपल्या हातांनी तो ती माती धोपटिता आनी आपल्या पांयांनी तो ती मोडटा. ताका फावो तितलो चकमक दिवपा खातीर तो आपलें ध्यान आनी मन लायता. आपलो खोर्न नितळ करपा खातीर तो उशीर मेरेन जागो रावता. हो सगलो लोक आपल्या हातांचेर पातयेता आनी प्रत्येक जाण आपले कलेंत जाणकार आसता. तसल्या लोकां शिवाय एका शारांत जियोपाक जायना. ह्यो वस्तू मेळनात जाल्यार थंयसर कोणूच भेट दिवचो ना वो जियोचो ना. असले मनीस सणसणेंत वावरोंक शकनात आनी जमातींत तांकां मानाचो जागो मेळना. ते नियाय सदरेचेर बसनात आनी तांकां कायद्यांची माहिती ना. तांकां शिकप नासता आनी तांकां व्हडली जाणवाय नासता आनी ते जबर तत्वगिन्यानी आसनात. ते संवसाराच्यो राटी चालू दवरतात आनी आपल्या धंद्या संबंदी ते आपली प्रार्थना करतात. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.